जो आता शांतादुर्गा 47% ग्रूप आता शिर्डी, कोपरगाव आणि स्वामी समर्थ वचपाचो तांकां म्हाज्या तर्फे शुभेच्छा म्हणटा आनी ज्या जाग्यार वयता आनी ग्रूप परत तेव्हा तुका वेवस्थीत धाडचे हे म्हाका दिसता 3रे वर्स तुमचें न्हू 3 वर्सांचे जेन्ना एखादो कार्यक्रम किंवा स्पर्धा घेवन गोंया भायर वयता ताका आर्थीक मदतीक लागता सर्वेशन इंटिग्रेशन पण अशें कोण फुडें सरल्या प्रमाणे एक बूस्ट येता मनशाक एक सादी गोष्ट आमी म्हणटा आमी एक स्पर्धा घेवन खंय भायर यात घुमट आनी घुमट आरती स्पर्धा आनी घुमट हे आमच्या गोंयचे आनी कोंकणात नातें जुळिल्लें आसा बाकीचे तर ठिकाणी गेल्यार तुका घुमट हे पळोवपाक गावपाचें ना पण घुमटाक हें खूब म्हत्व आसा आमी जेन्ना चवथ जाता पळय एखाद्या घरांत पयस सुद्दां तेन्ना घुमटाचो आवाज येता पळय तेन्ना आमकां एक फील येता की आतां चवथ लागीं पावली म्हणून एक भुरगे तरी तयारी करता आनी तेन्ना कळटा आतां श्रावण म्हयनो सुरू जाल्यार चवथ येवपाचें आसा हांव म्हाज्या परत एक सांगता सगळ्यांक शुभेच्छा दिता वेवस्थीत वतात वेवस्थीत येया फुडल्या वर्सा हेजे पेक्षा बरो आमी धाडपाचो प्रयत्न करुया आसा लोकांनी कोणी बाबा आमच्या जातल्यान कोणी फुडें सरून तुका आर्थीक हातभार लावचो ही प्रत्येका कडेन अपेक्षा देव बरें करूं.